सध्या सालेगाव जे रस्त्यांचं असा परिस्थिती सारखी वाईट जाऊन गेल्ली आसा. आमदार म्हणटा की आपण सरपंच असताना सुद्धा बरें सांबाळटालो, म्हणजे त्या टायमार म्हणटा काम करतालो, पण सध्या ते रस्त्याची लोकांची सामकी वाट लागलेली आसा रस्त्याची. आमदाराचो हे स्टेटमेंट हांवें पळयलां. म्हणजे आमदार म्हणटा कितें की आपूण सरपंच असताना आनी हांव मंत्री असताना किंवा आमदार असताना ते स्वता हे करताले. म्हणजे आता तो इनएफिशियंट आसा आणि ते जे कोण आसा पळय तेंच्यांनी करूंक नये तें. आमी म्हणटू भायर आसा, आमी सत्तेपासून भायर आसा म्हणटकूच ते जे कोण पंच आनी सरपंच आहा पळय तेंच्यांनी करपाक जाय. आनी हो काम हो इनएफिशियंट जाला काय कितें. हांव फक्त प्रश्न विचारता, तुमी प्रश्न विचारलात तेजे उत्तर हांव फक्त तुमकां दिता. हांव इतकीच विनंती करता, बाबा आतां चड जालें, 2.5 वर्सां जालीं. भितरले सायडीक पळया, हे फक्त कितें लोक पडटा 3 जाण मेल्या म्हणून हांवें हायलायट केलां. म्हाजें दुसरें इंटेन्शन कांय ना. इलेक्शन बी कितें म्हणटा पळय तें आनीक 2.5 वर्सांनी आसा. ते आत्तां कितें बोवाळ केलो म्हणून तेन्ना कोण कोणाच्या फाटल्यान रावतलो अशें कांय ना. ते कितें करपाक जाय पयलीं निमाणें 6 म्हयन्यांक कितें जाय तें करया. पूण आत्तां लोकांचें तूंय काम कर, आमी काम करीत आसा. लोक आमचे कडेन येत आहा, घरा कडेन येत आहा, तांकां खबर आसा हांगा परवरी आसता म्हणून लोक हांगा येत आहा. आमी काम करीत आसा ते कशें करून आमी केलें काम म्हणून आमी लोकांच्या बोवाळ घालिना. पूण आमी लोकांक एटलिस्ट मोटरेबल रस्ते ज्या जाग्यार ते पडोंक शकना, ज्या जाग्यार टुरिस्ट वयता ते पडोंक शकना, थंय 3 जाण मेले आसा. त्या खातीर विनंती करता की रस्ते सारखे करा. तूं म्हाज्या टायमार तूं रस्ते करतालो आनी हांव नकळो हांव खंय आसलो म्हणून ते लोकांक खबर आसा. आख्ख्या साळगांव मतदारसंघातल्या लोकांक खबर आहा, आख्ख्या गोंयचे जनतेक खबर आसा की दिलीप परुळेकार कितें मनीस पळय तो. दिलीप परुळेकार परत सांगता, टुरिझम डिपार्टमेंटान लंडन, जर्मनी आनी दिल्ली अशे 3 अवॉर्ड घेतलेलो एकमेव गोंयांतलो टुरिझम मिनिस्टर. आयज पर्यंत कोणी घेवंक ना, फुडें कोण घेतलो कितें म्हाका खबर ना. पूण इतकें काम केल्लो मनीस टुरिझम खात्यांतल्यान साळगांव सर्कल आसूं, साळगांवच्यान पर्रा पर्यंत फुटपाथ आसूं, निल्लाचें काम आसूं, सावर्ड्याचें काम आसूं, हांगा आमच्या वास्कोचें काम आसूं, पेडण्या मतदारसंघान कामां आसूं, आमची चामुंडा देवी आहा थंयसरलें काम आसूं, शेकड्यांनी कामां आसा. हांव म्हणिना ती केल्या बी इकडना, पूण करपाचो प्रयत्न केला, देवाचे दयेन जाल्या. आमी तेजेरूय वचचे नाका. आमी साळगांव मतदारसंघाचे, तुमी साळगांवचे, आमी साळगांवचे, आमी साळगांव मतदारसंघाचो डेव्हलपमेंट कसो जातलो किंवा डेव्हलपमेंट जाल्लो आसा तो आमी कसो मेंटेन करतलो, सस्टेन करतलो, इतकें म्हाका दिसता तरी जावपाक जाय. हेच्या पलीकडे कितें आसा आमी सांगलें मरे डिबेट करया म्हणून, म्हणजे हेजेर बाचाबाच करया. आतां डिबेट मातशे शब्द जर कठीण कहो दिसता जाल्यार बाचाबाच, म्हणजे आमी अशें उलयतात न्हू खंयसरी फुटबॉलाक गेले जाल्यार बाचाबाच तेजे गेमीचेर करतात तशी बाचाबाच करया मरे. ह्या डेव्हलपमेंटाचेर कितें खड्डे कितें वणके पडल्या तेजेर करया मरे. हें करया. आमी सरपंच आसतना आपणीन हें केलें आनी कोण झेडपीनी कांय केलें ना हेजेर वचचें नाका. परत सांगता, जर हांव आमदार आसतना सरपंच म्हणून तेणी काम केलां, तेणी आमदार म्हणून सायटीक दवरचें आनी वोत आमचो पंच म्हणूनच काम करून घेवचें. चल. पूण सध्या ज्या आमदाराक म्हणटा सरकारा कडल्यान काय तेंको मेळनासो दिसता, कित्याक डेव्हलपमेंटा खातीर खंय तरी आमदार तेका तेको मेळना, तेका तेको तो घेयना, हें मागीर हांव तेजेर उलयना. की तो आनी आमचें सरकार आसा पळय तो सरकारान आसा, तेका सरकार जाय आसलें म्हणून तो काँग्रेसींतल्यान परत बीजेपीन उडी मारल्या आनी सरकारान येयला काम करपा खातीर आनी डेव्हलपमेंटा खातीर. लोकांक तेन्ना उतर दिल्लें की आपूण डेव्हलपमेंट करतलो म्हणून. म्हाका दिसता लोकांक फटयनासतना आतां डेव्हलपमेंट सोडूनच घाल, जें आसा पळय तें मेंटेन करपाची गरज आहा. हांवें त्या वेळा आमच्या टांके कडल्यान आमच्या आमरेश्वर देवा कडेन पर्यंत जी फुटपाथ केल्ली सगळी फोडून घातल्या. जर दिसता जाल्यार ती येवन हांगा इन्स्पेक्शन करचें, कशी फोडल्या पळय ती पळोवची आनी ती रिपेर करची अशें तरी म्हाका दिसता. ती रिपेर करूनी डेव्हलपमेंट आनी एक फुटपाथ हेवटेन बांदपाची ती सोडून घाल, पूण तें रिपेर करचें अशी हांव विनंती करता. आनी इल्लिगल सर कन्स्ट्रक्शन खूब वाडलेलें आसा सालेगांव मतदारसंघात.
हय, हांव साळगांव मतदारसंघाचो आमदार आनी साळगांवान जेन्ना हांव हांगा आमच्या मंत्री जालो, गोवा सरकारान मंत्री जालो, तेन्ना तुमी पळयलां आसतलें हें सगळें डेव्हलपमेंट केलां पळय, तेज्या आजू बाजूक हांवें खंयसरूच कसले गाडे जावं स्टॉलां हाडूंक दिली ना. की गेले हांव पळयतां 5-7 वर्सां हे सगळे गाडे सगळे स्टॉलां येयल्लीं आसा. त्यो दिसा म्हाका असोच पत्रकारांनी प्रश्न विचारलो की वेऱ्यां थंय वयर व्हडलें हिल कटिंग जालां आनी तें हिल कटिंग असलो अंदू जो पावस येयला पळय तसो परत आनी फुडें जर पावस येयलो तें हिल आसा तेजें वायनाड जातलें, वायनाडाक जशें व्हांवून गेलां तशें वयले माती व्हांवून येतली आनी सकयल आमचे भाव जे नुस्तेकार भाव, आमचे गांव भाव, निल्लीकार, वेरेकार रावता पळय ते व्हांवून वचून मांडवीन पावतले आनी हें जावचें न्हू. म्हणून तेजेर म्हाका दिसता बेगींतल्या बेगीन एक्शन घेवपाक जाय, बेगींतल्या बेगीन हेजेर सोल्युशन काडपाक जाय. हांव कितें करूंक जाय तें सांगिना, कितें करूंक जाय पळय तें तेंच्यांनी करूंक जाय. तेंचे कडेन पंचायत आहा, जिल्हा पंचायत आहा, आमदार आहा, त्या खातीर तेंच्यांनी तें करूंक जाय. परवरी सर, पयलीं ट्रॅफिकाची समस्या खूब वाडल्या, तातूंत ह्या भिकारी खंयसरल्यान तरी तयार जाले लोकांक त्रास करता. भिकारी म्हाका दिसता 8 दिसांक 2 फावटी कंप्लेन हांव करतां. हें काम म्हाजें न्हू, तेंच्या पोटार हांव आडे येयना, पूण हें खरें काम लोकांक त्रास जाता. जर हांव सिग्नलाक रावलो ह्या वटेन टॉक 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 करता, ते वटेन टॉक टॉक करता आनी आपणाक भीक दी म्हणटा. हें खरें म्हटल्यार हांगल्ले कोण रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा पळय तेंच्यांनी सरकाराक सांगूंक जाय, पुलिशेक सांगूंक जाय, हांगा रावूंक जाय आनी हांगा रावन पुलिशेक आपोवंक जाय. हांगा रे हांगा यो, हे हांगा परत परत कित्याक दिसता, हांकां हांगल्ले धांवडून घाल अशें म्हणून सांगपाक जाय. हें कोणा कडेन म्हाका दिसता जायत ना, कोण करीत ना, म्हणून ते भिकारी वाडल्या. ते हांगासून चलत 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 ते भोसल्या पर्यंत येता, भोसल्या कडसून परत चलत चलत हांगा येता. ते बेगींतल्या बेगीन बंद जावपाक जाय, बेगींतल्या बेगीन बंद जावपाक जाय.